हांव डॉक्टर शिवाजी शेट. GPSC स्कॅम, GPSC घोटाळो आणि फटिंगपणां आयज समोर आयिल्ली आसा. सगळ्या जनते समोर हाडपा खातीर हांव तुमच्या मुखार आयला. 12 फेब्रुवारी 2021 ही इंटरव्यू धाडली. कसल्या पोस्टा खातीर? तर प्रिंसिपल पोस्टा खातीर गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट, आनी ही कंडक्ट केल्ली GPSC हांणी, गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन हांणी. सकाळी इंटरव्यू जाली. हातून दोनूच कॅन्डिडेट आसलेले प्रिंसिपल पोस्टा खातीर. एक गोंयचो हांव डॉक्टर शिवाजी शेट आनी दुसरे गोंया भायली कॅन्डिडेट म्हटल्यार महाराष्ट्राची, मुंबयची कॅन्डिडेट प्राजक्ता पार्वतीकर. ही इंटरव्यू सकाळी जातकूच सांजच्या वेळार तांच्यांनी रिजल्ट डिक्लेअर केलो. वेबसायटीचेर रिजल्ट डिक्लेअर करतना ताचेर घातलें की अप्रुवल फॉर रिलॅक्सेशन ऑफ कोंकणी एज पर गव्हर्मेंट रिक्रुटमेंट रुल्स. आनी हो कोणाक धाडला तांच्यांनी? तर पर्सनल डिपार्टमेंटाक धाडला. अशें रिक्रुटमेंट रुल्सान खंयच बरयल्लें ना की तो रिलॅक्सेशन ऑफ कोंकणी, जर ताजी कोंकणी ना जाल्यार अप्रुवलाक धाडचें अशें खंयच बरयल्लें ना. हांवें इमिडिएटली 15 फेब्रुवारीक RTI घातलें GPSCक, आनी ताज्या नंतर म्हाका ताजें इन्फॉर्मेशन जें मेळ्ळें, अर्देकुटें इन्फॉर्मेशन तांच्यांनी दिल्लें आसा. आनी हे जे इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा तातूंत तांच्यांनी कॉपी ऑफ द मिनिट्स ऑफ द मिटींग दिल्लें ना. आनी तांच्यांनी म्हटलां, तातूंत RTI इन्फॉर्मेशन दिला, तातूंत म्हटलां की कॉपी ऑफ द मिनिट्स ऑफ द मिटींग आमी दिवं शकना, कारण लायफ एंड डेंजर ऑफ ऑफ एक्सपर्ट हांचे खंय तांचें जीवन खंय धोक्यांत आसा. हो म्हाजो कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स आसा की कॉपी ऑफ द मिनिट्स ऑफ द मिटींग तशेंच फायल्स जे RTI अंडर मागतात ते म्हाका दिवपाक जाय, हो तांच्यांनी दिल्लें ना. तांची सेफ्टी ते विचार करतात, जे एक्सपर्टांची. हे GPSC हे सरकारी जे डॉक्युमेंट्स आसा ते म्हाका तांच्यांनी दिवपाक जाय आशिल्ले, ते तांच्यांनी अर्दकुटें इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. ताज्याच बरोबर हाची इन्क्वायरी ही जावपाक जाय. GPSC रिप्लायरान म्हळां सगळ्यो फायल ज्यो आसा, ओरिजिनल फायल ज्यो आसा त्यो पर्सनल डिपार्टमेंटाक धाडा. हाज्या म्हळ्यार की अशें म्हणप जाता की तांचे कडेन कांयच फायल तांच्यांनी ओरिजिनल दवरलेले ना. ओरिजिनल फायल सगळ्यो तांच्यांनी पर्सनल डिपार्टमेंटाक धाडला. त्या प्रमाण हांवें कितें केलें, पर्सनल डिपार्टमेंटाक RTI फायल केलें. पर्सनल डिपार्टमेंटाक RTI फायल करतकच ताज्या नंतर तांच्यांनी क्लियरली तातूंत सांगलेलें आसा, इन्फॉर्मेशन जें घेतलां तातूंत क्लियरली सांगलेलें आसा की दोगांचे कॅन्डिडेटाचें इन्फॉर्मेशन तातूंत ना. तांच्या कडेन कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना. उलट जी पर्सनल डिपार्टमेंटान परत तांकां लेटर केला. कोणाक लेटर केला? तर GPSCक लेटर केला की तुमी ताका जे इन्फॉर्मेशन ताणें मागला ते तांच्यांनी प्रोवायड करचें ताका. हांवें इन्स्पेक्शन ऑफ फायल्सूय मागिल्ले पर्सनल डिपार्टमेंटा कडेन. तातूंत पळयलें तर तांकां कसलीच फायल धाडली ना. फक्त तांच्यांनी हें धाडलां म्हणटा ते एकाच कॅन्डिडेटाचे इतलेच बायोडेटा धाडलेलो आसा आनी कांयच धाडलेलें ना. तातूंत सिलेक्शन कमिटीचे जे टोटल फायल आसपाक जाय आशिल्ली, टोटल इन्फॉर्मेशन जाय आसपाक आशिल्लें, टोटल मिनिट्स जाय आसपाक आशिल्ले, ताज्या बरोबर मार्किंग्स ग्रेड कशें दिल्या ते आसपाक जाय आशिल्ले, ते तातूंत कांयच ना. ताज्याच बरोबर पर्सनल डिपार्टमेंटान तांकां क्लियरली कळयल्लें आसा. हे लेटर आसा म्हज्या कडेन जे दाखयतात. तांच्यांनी क्लियरली कळयल्लें आसा GPSC की ताका ताणें जें इन्फॉर्मेशन मागलां ते सेक्शन 363 प्रमाणे ताका दिवपाक जाय. आनी तांच्यांनी हें इन्फॉर्मेशन म्हाका दिल्लें ना, अजून पर्यंत दिल्लें ना. ताज्या उपरांत हे डिपार्टमेंट पर्सनल डिपार्टमेंटान ट्रान्सफर केल्लें आसा. ह्याच्या वयल्यान क्लियरली कळटा की चेअरमॅन GPSC नोरोना जो आसा, ताज्या नंतर सिलेक्शन कमिटी जी आसा GPSCची, स्टाफ आसा टोटली ह्या घोटाळ्यान इन्वॉल्व आहा, ह्या स्कॅमान इन्वॉल्व आसा. आनी ही फटिंगपणां जी केल्ली आसा, इन्फॉर्मेशन अर्देकुटें दिला, अर्देकुटें दिवना, हातूंत टोटल GPSC हे इन्वॉल्व आसा. ताज्या नंतर GPSC चेअरमॅन हे स्वताक जाय ते करतात, जाय ते इन्फॉर्मेशन दितात. हांवें हे इन्फॉर्मेशन दिवना म्हणून फर्स्ट एपिलेटाक घातलेलें आसा. हे तुमच्या मुखार हांव दाखयतां. फर्स्ट एपिलेटाक हांवें कळयल्लें आसा. आतां पळोवया फर्स्ट एपिलेट आमकां कितें म्हणटा तो आनी कितें एक्शन घेता तो ताचेर. कायद्याच्या दृश्टीन हो निव्वळ अन्याय गोंयकाराचेर, गोंयच्या तरणाट्याचेर, गोंयच्या हायली क्वॉलिफायड भुरग्याचेर हो निव्वळ अन्याय जाल्लो आसा. हाजेर सरकारान दखल घेवची हांव अशें माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता. तशेंच चीफ सेक्रेटरी आनी CM
हांकां हांवें ऑलरेडी हे कळयल्लें आसा, तांकां कंप्लेन ही धाडली आसा, पूण हाजेर अजून तांच्याही कांय एक्शन जाल्ली ना. GPSC चेअरमॅन नोरोना हे गोंयच्या तरणाट्याचेर निव्वळ अन्याय करतात. हांव मागता गोंयच्या जनते कडेन पळयात, गोंयचे तरणाटे जे हायली क्वॉलिफायड आसात तांकां कशा तरेन GPSC चेअरमॅन नोरोना भायर उडयतात. तुमी जागे जायात. ताज्या उपरांत रिलॅक्सेशन ऑफ कोंकणी हे जर तुमी अशें अप्रुवलाक धाडपाक लागले जाल्यार गोंयच्या भुरग्यांक म्हणजे भायल्यांक तुमी चान्स दितात, जाची कोंकणी ना ताका भायल्यांक चान्स दितात असो अर्थ हाजो जातात. ताजेर लक्ष घालात आनी कोंकणीचे म्हणयारे जे आसात तांकांय जागे जायात. हांव तांकां सांगता तुमी जागे जायात. हांगा GPSCन जो घोटाळे चल्ल्यात, जे तांचे फटिंगपणां चल्ल्यात आनी कोंकणी काडून त्या प्रिन्सिपल पोस्टा खातीर भायल्या कॅन्डिडेटाक प्राजक्ता पार्वतीकार हाका पोस्ट दिवपा खातीर जे हांचे प्रयत्न चल्ला हातून पूर्ण GPSC सिलेक्शन कमिटी स्टाफ हे पूर्ण सामील आसा. आनी हाका मुखेली म्हटल्यार तर हो GPSCचो नालायक चेअरमॅन नोरोना हाजेर सरकारान एक्शन घेवची. तशेंच हो व्हडलो घोटाळो आसा ताजेर जे कितें आसा ताजेर एक्शन जावची. हांव मागता हाचेर बेगिना सरकारा कडेन की हाचेर एक्शन जावची आनी हाचेर इन्क्वायरी जावची आनी प्रत्येक चेअरमॅनचो पासून सिलेक्शन कमिटी ताज्याच बरोबर जे स्टाफ आसा